तुझी भुरगीं कर नामकां पवीत केल्याय पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कुरपेन ससनी जिवीत आमकां सोडून दिलाय एकूटाम सावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटांची येवंक अत्रेकता आयचें हे मिसाचें बलिदान अर्गां जावन दितात स्टॅनी आनी शोभा फेर्नांडीस मंगळूरू लासिया लतेश फेरावो पेरमनूरू अश्विन आनी मेलनी सिक्वेरा बद्यार एंटनी डायस आनी कुटुंब शिवमोग्गा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमच्या जिविताक एक शेवट आसा आनी तो शेवट कितेंगी म्हणून देवानूच आमकां शिकयलेलें आसा सर्गींचे रास आमी जोडूंक सासणीक जिणयेंत आमी भितर रिगोवंक आयची सुवार्ता आमकां हे सर्गींचे रास जोडूंक आनी सर्गींच्या जिविताक सासणाच्या जिविताक भितर सरूंक आमकां वाट दाखयता हे वाटेंतल्यान आमी सोमेस्तांनी सोलोवंक आनी तें सासण जिवीत आपणावंक सासणाच्या जिणयेंत आमी हर एकल्यांनी भितर रिगोवंक देव आमकां ताची वर्ती कृपा फावो करून दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया हे पवित्र रितींत फावो ते परी आमी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी उळकून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवन सदांच आंवकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर महिमा देवा वोन सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी
सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासोन आम्ही तुका वाकणता सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवाक देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूळट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुका मानतात तसल्योच करण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे अत्रेक आनी सदां त्यो शेवटा पावोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जाणवयेच्या पुस्तकांतले वसाप. हांवें मागले आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी. हांवें विनाती केली आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेशी आयिल्लो. राजदंडा आनी शिवासना प्रासड हांवें ती पसंद केली. तिचे कडेन सर करून ग्रेस्त कांयच न्हय म्हूण हांवें लेखलें. कसलेय आमोलीक माणीक हांवें तिचे कडेन सर करिना. कित्याक तिचे मुखार सगळे भांगार एक चिमटी बोर रेंव आनी तिचे मुखार रुपे म्हळ्यार माती. भलायके आनी सोबाये प्रास हांवें तिचो चड मोग केलो आनी उजवाडा प्रास ती म्हाका चड जाय जाली. कित्याक ती सोपरजळ केदींच पालवाना. तिचे बराबर सगळ्यो बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यो आनी तिच्या हातांतली अपार ग्रेस्तकाय लाभली. देवाचे उतर हें. देवाचे उपकार. तुझ्या मोगान आमकां बर सर्वेस्पोरा आनी आमी आनंदान भरतेल्या. तुझ्या मोगान आमकां बर सर्वेस्पोरा आनी आमी आनंदान भरतेल्या. आमचे दीस मोटवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका. तेदवा आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. सर्वेस्परा बदल तुझे मन केदोळ पर्यान रागान रावताय. तुझ्या साकरांची तुका बिरमत दिसून. तुझ्या मोगान आमकां बर सर्वेस्पोरा आनी आमी आनंदान भरतेल्या. दीस उजवाडतना तुझ्या मोगान आमकां भर. अशें आमचे जिणयेच्या हर एक दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्याक. तुवें आमकां
कष्टादग्धाक उंडी केली त्या दिसांक. विघ्ना अनवरांनी आमी सरले जिणयेक सरी जावन आतां आमकां सुख संतोष दी. तुज्या मोगान आमकां भर सर्वेस्पोरा आनी आमी आनंदान भरतेल्या. दाखय आमकां तुज्या सेवकांक तुजी महत् कार्यां. पळोवन दी आमची भुरगीं तुजी खरी महिमा. सर्वेस्परा आमच्या देवाची दया आमचेर देवो. आमच्या हातांचो सर्व वावर सुफोळ कर. तुज्या मोगान आमकां भर सर्वेस्पोरा आनी आमी आनंदान भरतेल्या. तुज्या मोगान आमकां भर सर्वेस्पोरा आनी आमी आनंदान भरतेल्या. ಇಬ್ರಿಯರಿಗೆ ಬರೆದ ಪತ್ರದಿಂದ ವಾಚನ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಜೀವಂತವಾದದ್ದು, ಕ್ರಿಯಾತ್ಮಕವಾದದ್ದು, ಎಂಥ ಇಬ್ಬಾಯಿ ಕತ್ತಿಗಿಂತಲೂ ಹರಿತವಾದದ್ದು. ಪ್ರಾಣ ಮತ್ತು ಆತ್ಮಗಳ ಕೀಲು ಮತ್ತು ಮಚ್ಚೆಗಳ ಭೇದವನ್ನು ಛೇದಿಸುವಂಥದ್ದು, ಹೃದಯದ ಆಶೆ ಆಲೋಚನೆಗಳನ್ನು ವಿವೇಚಿಸುವಂಥದ್ದು. ನಾವು ಯಾರಿಗೆ ಲೆಕ್ಕ ಒಪ್ಪಿಸಬೇಕಾಗಿದೆಯೋ ಅವರ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಮುಚ್ಚುಮರೆಯಾದದ್ದು ಯಾವುದೂ ಇಲ್ಲ. ಅವರ ದೃಷ್ಟಿಗೆ ಎಲ್ಲವೂ ಬಟ್ಟಬಯಲು. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವಿದು. ದೇವರಿಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆ ಸಲ್ಲಲಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशी धांवून आयलो आनी ताच्या पांयां सरशी दिबी घालून ताच्या लागीं विचारूंक लागलो, बऱ्या मिस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय. जिवेशी मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, सोरिनाका, फरसाक्स सांगिनाका, लुकसाण करिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मिस्त्री, हें सगळें म्हज्या भुरगेपणार तावनूच हांव पाळून आयलां. तुवळ जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट पाटीं काडिनासतना म्हणलें, तुवें करी जाय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा. वच, तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून ताचें तोंड बावलें आनी खंतिश्ट जावन तो फाटीं गेलो, कित्याक ताका यथेश्ट आस्त बदीक आसलें. तो वळू आपल्या भोंवतणी रावलेल्या शिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणा लागलो, ग्रेस्तांक देवाच्या राजांत रिगोवंक कितले कश्ट मारतले. ताची ही उतरां आयकून शीस तटक्क जालें. पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें, भुरग्यांनो, देवाच्या राजांत रिगोवंक कितले कश्ट.
एक खरेपणी सुवेच्या बिरडांतल्यान पाशार जायत तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या राजांत तितले सासारायेन रिगासो ना. हें आयकून ते आनिकी चड अजाप जाले आनी अशें जाल्यार कोण बचाव जायत म्हूण एकामेकाक ते म्हणाले. तवळ जेजू आपली दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य वय पूण देवाक न्हय. देवाक सर्व संगती साध्य. देवाचे उतर हे क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, सिप्री म्हणलो एकलो व्यक्ती आसलो. भोव ग्रेस्त जायते आस्तबदीक ताका आसलें. देवाच्या उपदेशा प्रकार तो चलतलो. आयतारा सुका नासतना मिसाक येतलो. घरांत मग्ने राजार सुकयनातलो आनी हर एकल्या लागीं उलोवन बऱ्यांतो आसलो. पूण ताका ताच्या धन दिर्व्यांचेर आस्त बदकाचेर कितें विशेष आशा आनी हाका लागून ताणें कोणीय ताच्या घरा कितें मागोवंक आयल्यार हात उखलून दिवचें बारी अप्रूप तें बारी कश्टांनी. ही गरजेंत दान धर्म दिवच्यां ती इल्लो पाटी वर्सांत एक पावटी ₹10,000 खंयच्या एका फेस्ताच्या संदर्भार दिल्यार ताचें देवें त्या वर्साक आखेर जालें. ताच्या मोदें खंयचीय कार्यक्रमां दुबळ्या भुरग्यांक तूं कर. ह्या कोरोना पिडे वेळार दुबळ्या धाकट्यांक फूड किट्स ह्या तांकां जाय जाली सामग्री वांटूंक येवजण घाल. ह्या युवा जाणांचे कितेंय कार्यक्रम जावं, भुरग्यांच्या शिकपा खातीर कितेंय कार्यक्रम आयोजन केल्लें जावं, खंयच्याय संगतींक तो उखलून ₹10 सयत दिना. आनी सांगाता कितें म्हळ्यार इतलें आस्तबदीक आसल्यार ताच्याच भावान अळे म्हाका एक रस्त्याक इल्लो जागो दी, तुवें धर्मांक दिवचो नाका, हांव त्या जाग्याचें मोल सयत दितां म्हणून सांगल्यार ताणें त्या जाग्यात हांव ताका वचूंक वाट सोडुली ना आनी मोलाक तो जागो ताका दिल्लोय ना. असलो जावन नासलो सिप्री. आनी एकलो मनीस आसलो आनी ताचें नांव आसा डॉनी. आनी हो डॉनी ग्रेस्ती न्हय, दुबळोय न्हय, मध्यम वर्गाचो. होय बरो मनीस. उपदेशा प्रकार चलता, घरा मागणे सुखयना, सक्ता लागीं बऱ्यान आसा. सांगाता कितें म्हळ्यार ताका ह्या धन दिर्व्यांचेर चड पातयेणी ना. ताका चड चिटकोवन तो रावोंक नातलो. आनी हाका लागून आमी पळयता कोणी ताच्या दारार आयिल्लो जाल्यार ताका उखलून कितलें साध्य जाता तितलें तो कुमोवक दितलो. आनी फिरगोजंती वर्सांत कितलीं कार्यक्रमां केल्यार हर एका कार्यक्रमाक ताचें इल्लेशें तरी दान थंयसर आसतलें. आनी तें दान तो उदारपणान दितलो. आनी सांगता ताच्या वाड्यांतच एक पोटी वारें वादळ येवन एकल्याचें घर पडुल्लें
आणि त्या वेळार ताणें त्या कुटुंबांक ताच्या घरा आपोवन ताच्या वयल्या माळयेर एक 3 म्हयने रावोंक ताणें दिल्लें. आनी सांगता तांच्या शेजारा एक हिंदुवांचें घर आसा आनी तांकां वचोंक वाट जाय आसली. आनी ती वाट ताणें कितें केली म्हळ्यार तितलो जागो त्या हिंदुवांच्यांक बरोवन दिलो आनी ती वाट आनी वाटेचो जागो धर्मार्थ जावन त्या हिंदू भावनांक त्या हिंदू घराक ताणें दिलो. आनी हो जावन आसा डॉनी. मुखार भावांनो आनी भयणींनो, एक सवाल. सिप्री आनी डॉनी मदलो कोण सर्गींच्या राजाचे वाटेर सोलोन आसा? ह्या सवालाक जाप आज म्हाका तुमचे तावन नाका. ह्या सवालाक आमी सगळां सांगता मेळोन आयज सुवार्ते तावन जेजू तावन जाप सोदूंक जाप आपणावंक आमी प्रयत्न करया. आयची सुवार्ता आमी जण एकल्यांनी चीत दिवन आयकल्ली आसा. आनी आयचे सुवार्तेंत भेट आसा. ही भेट कोणाची गी म्हळ्यार जेजूची आनी एका ग्रेस्त तरणाट्याची. आनी हो ग्रेस्त तरणाटो जेजू सरशी येवन विचारता, बऱ्या मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडोवंक हांवें कितें करी जाय? ह्या वेळार मोगाच्यान जेजू ताका अशें सांगना, सासणीक जिवीत तुवें जोडिचें जाल्यार तुवें म्हाका तुजो सोमी म्हणून स्विकार करी जाय. म्हाका तुजो सोडवणदार म्हणून तुवें स्विकार करी जाय. असली जाप दिना. सांगता तुवें सासणीक जिवीत जोडिचें जाल्यार तुवें म्हजेर पातयणी दवरी जाय, तुवें म्हजेर विश्वास दवरी जाय म्हणून तो म्हणना. देवाचेर विश्वास दवरचो, सोम्यांक सोडवणदार म्हणून स्विकार करचें, सासणीक जिवीत जोडूंक गरजेचें. तो सुवार्तेच्या हेर जाग्यांनी हें सांगता. पूण हांगासर आमी पळयता जेजूची जाप वेगळीच आसा. जेजू त्या तरणाट्याकच एक सवाल विचारता आनी म्हणटा, उपादेश खंयचे तूं जाणाय? आनी जेजू कितें करता गे म्हळ्यार उपादेशांची पट्टी करता. आमी निर्गमन पुस्तकाक गेल्यार थंयसर 20व्या अवस्वरांत आमी पळयता म्हजे मुखांतर देवान उपादेश दिल्ले. आनी देवान उपादेश दिता आसतना ते कितल्या फळयांचेर बरोवन दिल्ले? 2. आमी जाणाव अशें देव ताचे उपादेश 2 विभाग करता. पयल्या फळयेर आसलेले उपादेश खंयचे ते? एका निजा देवाक मान दी, देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका, तिसरो आयतार सोंत भाग्यवंतपणी सांबाळ. हे तिनी उपादेश कोणाच्या मोगाक लक्ती जाल्ले? देवाच्या मोगाक. हे 3 उपादेश पाळच्या मुखांतर आमचो मोग देवातय आमी व्यक्त करता. दुसऱ्या फळयांचेर आसलेले उपादेश खंयचे ते? आवय बापायक मान दी, सोरी नाका, प्रद्वार करी नाका, हेरांच्या वस्तूंची आशा करी नाका, हेरांच्या स्त्रियांची आशा करी नाका. ते सगळे उपादेश. ह्या दुसऱ्या फळयेंत आसलेले उपादेश कोणाच्या मोगाक संबंध जाल्ले? पेल्याच्या मोगाक संबंध जाल्ले. आनी हांगासर आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, जेजू त्या तरणाट्याक जाप दिता आसतना, उपादेशांची पट्टी करता आसतना
पहिल्यांच्या उपादेसा विशांत या पहिल्यांच्या फळयेर असलेल्या उपादेसा विशांत कितेंच सांगाना बदलाक ताचे गुमान खंयसर तो दिता दुसऱ्या त्या फळयेचेर असलेल्या उपादेसांचेर आणि त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हांगासर आमकां स्पश्ट जाता कितें गे म्हळ्यार जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार सासणांच्या जिविताक आमी भितर रिगोवंक देवाचे उपादेस आमी पाळचे गरजेचे सोम्यांचो शीस जावन आसलेल्याचो गुर्त कितें गे म्हळ्यार देवान दिल्ले उपादेस आमी पाळण आसचें आनी देवाचे उपादेस पाळले मात्र जेजूचे खरे शीस जातात देवाची खरी भुरगीं ती जातात पूण मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो इतले मात्र पुरोंगी तें पावना देवाच्या उपदेशांत मात्र सगळो सल्वासांव आटापसो एक उपाव आटापून ना एक वाट ना खाली देवाचे उपादेश असल्यार मात्र या पाळल्यार मात्र पावना वय सासणीक जिवीत जोडूंक गरज आसचें तें सगळें हातूंत मात्र आटापून ना आमी उपरांत पळयता तरणाटो दिंबी घालता आनी बऱ्या मेस्त्री हांवें कितें करी जाय म्हणून तो जाप दिता तो व्हड मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो जेजूची एक जाप आसा ही एक विचित्र जाप तो विचारता म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय बरो म्हणलो एकलोच देव कोंकण्यात अशें तुर्जुमो केल्लें आसा ग्रीकाचो तुर्जुमो इल्लोसो कठीण आसा ग्रीकाचो तुर्जुमो सादारण असो आसा बरो कोणी ना एक देव मात्र देव एक मात्र म्हळें सत हांगासर जेजू परत सांगता आनी जी कितें जुदेवांची पातयणी आसली देव एकच म्हणली ती जेजू हांगासर दृढ करता आमी पळयता देव एक म्हणलो हो शब्द आयकत आसतना आमकां जुदेवांच्या मागण्यांचो उगडास येता जे मागणे जुदेव दिसाक 3 पावटी सांगून आसले त्या मागण्याक आमी शेमा म्हणटा या इंग्लिशांत हियर वो इस्रायल म्हणटा या कोंकण्यात आयक इस्रायला आमी द्वितीनियम पुस्तकाक गेल्यार 6व्या अवस्वरांत 4 तावन 6वें वाक्य आमी वाचलें जाल्यार थंयसर हें वाक्य आयकूंक मेळटा आयक इस्रायला सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव आनी ही पातयणी जुदेवांची एकच देव आसा म्हणली पातयणी वय म्हणून जेजूय या ताच्या उतरा मुखांतर रुजू करता या दृढ करता पूण उपरांत आनी एक तो वाक्य म्हणटा तो विचारता म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय बरो कोणी ना एकलोच देव आनी हांगासर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो देवाचेर या प्रत्येक जावन जेजू देव म्हणून कोण मानून घेना ताणें हांगासर हें वाक्य विसरून अशें सांगचें आसा अळे पळया हांगासर जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार जेजू आपूण देव न्हय म्हणून म्हणटा हांव बरो न्हय म्हणून म्हणटा तो केवल एक मेसिया जावन आसलेलो जावंक पुरो या तो एक प्रवादी म्हणून अशें लेखतलो जावंक पुरो तो देव न्हय म्हणून म्हणटा पूण मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो जें कितें तें चिंताप आसा जेजूक देव म्हणून पातयेंतलेल्यांचें चिंताप आसा तें सूख कित्याक म्हळ्यार केदाळाय जेजू उलयता आसतना आमकां कळीत आसा तो ओपारीने उलयता आनी हांगासरी आमी 17 पळयल्यार कितें आमकां कळून येता गे म्हळ्यार तो बरो म्हणून हांगासर नेगार करिना जेजू आपूण देव म्हणून हांगासर नेगार करिना तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार सक्तांक देव बरो म्हणून कळीत आसतना तूं म्हाका बरो म्हणून कित्याक म्हणटाय इतलेंच तो म्हणटा
आमी पळयता कोणी आमच्या मदलो आतां उठोन अशें सांगीत जाल्यार सन रायजस इन द ईस्ट म्हणत जाल्यार आमी कितें जाप दिता या सूर्य उदेंत येता न्हू उदेता म्हणून एकलो उठोन सांगत जाल्यार आमी कितें म्हणटा कालें सायबा हर एकल्याके गोत्ता आसा सूर्य उदेंत येता म्हणून उदेता म्हणून तूं तशें कित्याक परत्यान म्हणटाय कित्याक विचारताय म्हणून आमी म्हणटा न्ही गे हांगासर मगाळ भावान आनी बेनीनो जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार हांव बरो म्हणून तुका कळीत आसा देव बरो म्हणून कळीत आसा परत तूं कित्याक म्हाका बरो म्हणून म्हणटाय असल्या अर्थार जेजूची ही उतरां आमी समजूंक आसात पूण उपरांत आमकां स्पश्ट जाता की जेजू ह्या उतरां मुखांतर आपूण देव म्हणून नेगार करिना म्हळें सत आमकां स्पश्ट जाता आमी मुखार गेल्यार पळयता ते जेजू कितें करता गे म्हळ्यार उपादेसांक कुर्सिता तरणाट्याक तो सांगता तुवें सगळे उपादेश पाळ्ळ्या तुवें तितले मात्र पावना सर्गराज जोडोवंक तुवें करचें एक काम बाकी आसा तुवें करचें एक काम बाकी आसा पळय कितें तें काम जें कितें तुजें तें आसा तुजें आस्त बदी कितें आसा तुजें धन दिर्वें कितें आसा तें तुवें सगळें विकूंक जाय आनी तुवें म्हजो फाटलाव करून येवंक जाय वय मगळ भावांनो आनी भयणीनो हांगासर दोन संगत्यो त्या तरणाट्यान करूंक बाकी आसल्यो दोन अडखळ्यो ह्या तरणाट्यातय आसल्यो त्यो कितें गे म्हळ्यार त्या तरणाट्याक ताच्या आस्त बदकांतय दुडू भांगारांतय विशेष ओडणी आसली तो त्या दोन दर्व्यांक चिटकोन म्हळ्यार बरी रावुल्लो आनी दुसऱ्यान आमी पळयता तो ताचें सगळें आस्त बदीक विकून जेजूचो पाटलाव करूंक तो तयार नातलो मगळ भावान आनी भयणीनो ह्यो अडखळ्यो थंयसर त्या तरणाट्यातय आसल्यो त्या देखून जेजू म्हणटा तुवें उपादेश पडल्यार मात्र पावना आस्त बदकांतावन तुवें तुकांच मेकळो करी जाय आनी तुवें म्हजो शीस जाय जाय आनी म्हजो पाटलाव करी जाय आनी हांगासर आमी कितें पळयता मगाळ भावान आनी भयणीनो जेजू 10 उपादेशां सांगता आनी एक उपादेश तो दिता 11वो उपादेश तो ताका दिता ताचें आस्त बदीक विकूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक मगळ भावांनो आनी भयणीनो हांगासर आमकां कळटा कितें गे म्हळ्यार जेजू त्या ताच्या उतरांनी कित्याक म्हाका तूं बरो म्हणटाय म्हळ्यार उतरांनी तो बरो आनी देव म्हणून इन्कार करिना कित्याक गे म्हळ्यार आमी पळयता थंयसर जेजू कितें करता ताका ताचो पाटलाव करूंक आपयता आनी सांगता उपादेशांक 11वो उपादेश कुडसिता उपादेशांक येदोळ कोणेय उपादेश कुडसिल्ले आसात गे देवान दिल्ल्या 10 उपादेशांक आनी एक उपादेश कोणेय कुडसिल्लो आसा गे ना उपादेशांक कोणेय कुडसियेत उपादेश दिल्ल्या नंतर कुडसियेत देवान मात्र उपादेशांक आनी एक उपादेश कुडसियेत आनी हांगासर जेजू त्या उपादेशांक आनी एक 11वो उपादेश कुडसून आपूण देव म्हणून दाखयता पळय मगळ भावान आनी भयणीनो ताचे उपरांत तो तरणाट्या कितें म्हणटा ये म्हजो पाटलाव कर जर कित्याक तूं म्हाका बरो म्हणटाय म्हळ्यार उतरांनी जेजून आपूण बरो न्हय म्हणून सांगिल्लें जाल्यार ताणें ये म्हजो पाटलाव कर म्हणच्या उतरांक अर्थ नातलो ती उतरां हास्यास्पद हांव पाड त्या देखून तूं म्हज्या फाटल्यान ये म्हणून कोणी म्हणटा गे म्हणना एकलो बरो जाल्यार मात्र ये म्हज्या फाटल्यान ये म्हणून म्हणयेत आनी त्या देखून मगळ भावान आनी भयणीनो हांगासर आमकां स्पश्ट जाता कितें गे म्हळ्यार जेजू जावन आसा देव आनी तो जावन आसा बरो देव आनी आमी पळयता हो बरो देव ताका त्या तरणाट्याक तुज्या आसबदीक वीक
आनी म्हजो पाटलाव कर म्हणटा आसतना जेजून दिल्ल्या त्या उतराची तीव्रता कितली गी म्हळ्यार तरणाट्याचे तोंड बावता, तरणाट्याचे एंड जावंक पावता, एक ट्रॅजिक एंड. कित्याक ट्रॅजिक एंड? कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, तो तरणाटो सोम्यांच्या बदलाक आस्त बदीक विकता, आस्त बदीक विंचता. सोम्यांचो पाटलाव करच्या बदलाक आस्त बदीक तो विंचता. सोम्यां प्रास आस्त बदीक वर्ती म्हणून तो घेता. सोम्यांक दिवचो स्थान तो आस्त बदीक दिता. वय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, अशें करून तो तरणाटो त्या सोम्यांचे आपोवणे इन्कार करता. आनी आमी पळयता ह्या तरणाट्याचे इन्कारपण जेजू एक अवकाश जावन उपयोग करता. कोलो अवकाश ग्रेस्कायेच्या आपाया विशांत शिकोवन दिवंक. आनी तो म्हणटा एका ग्रेस्त मनशाक सांगच्या प्रास वर्त्यान आमी कितें म्हणयत गे म्हळ्यार ग्रेस्कायेक कोण चिटकोवन रावला, कोण लेका वर्ती चिटकोवणी दवरून आसा, तसल्या मनशाक सर्गीच्या राजांत रिगोवंक भोव कश्ट म्हणून थंयसर ताणें सांगलेलें आसा. वय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, शीस तटक जाता आसतना ताचें उतर जेजू फाटीं काडिना. बदलाक तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार ग्रेस्कायेचेर विश्वास दवरतल्यांक, आस्त बदकाचेर न्हय देवाचेर विश्वास दवरतल्यांक सर्गेच्या राजांत रिगोवंक कश्ट मारतात. आनी हेंच वाक्य त्या शिसांक बऱ्यान समजोवच्या खातीर तो ही संगत एका आनीक संगतीक सरी करता. ती संगत कितें गे म्हळ्यार तो म्हणटा एका खऱ्याक सुव्याच्या बिर्डांतल्यान भितर रिगोवंक जायत, पूण ग्रेस्त मनशाक, कोण ग्रेस्कायेचेर चिटकोवन रावला तसल्या मनशाक सर्गीच्या राजांत रिगोवंक असाध्य, असाध्य. आनी आमकां पवित्र पुस्तक म्हणटा शीस तटक जालें म्हणून. कित्याक शीस तटक जालें? कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी पळयता पोरण्या सोल्ल्याक गेल्यार, जुदेवांच्या पयल्या शतमानाक आमी गेल्यार थंयसर आमकां कळीत जाता कितें म्हळ्यार ग्रेस्काय म्हळ्यार देवाचें एक देणें, देवाच्या बेसावांचो गुर्त. ग्रेस्काय, ग्रेस्काय पाड न्हय. आमी पळयता पोरण्या सोल्ल्यांत जोब आसा. जोबाक कितलीं गोरवां आसलीं, वासरां आसलीं, पासरां आसलीं, भुरगीं आसलीं, गादे आसले, हें सगळें आसलें. आनी तें जावन आसलें देवाचें बेसांव. अब्राहमाक आमी पळयता, अब्राहमाक आनी लोताक तांची ते सांगत आसतना दोगांयच्या कामागारांक झगडें जावन आसलें. तितलें आस्त बदीक तांकां आसलें, तितलीं गोरवां तांकां आसलीं. देवाचें बेसांव. पूण मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हें देवाचें बेसांव वय, पूण तांतूं एक आपाय आसा. आपाय कितें गे म्हळ्यार आमी त्या ग्रेस्कायेक चड चिटकोवन रावल्या जाल्यार आमी सर्गीच्या राजाक भितर रिगाना. सर्गीच्या राजाचे वाटेर सोलून वचोंक आमकां असाध्य. आनी इतलें आयकतच ते शीस हात उदारे करतात आनी म्हणटात तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें? आमी कोणीय बाचाव जायना. कित्याक म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक आमच्या आस्त बदकेचेर कितें आसा? वडणी आसा. आमी पळयता आमी फिरगजेंत आसतना जायते पावटी आमच्या लागीं येवची दुरां कितें गे म्हळ्यार आस्ती विशांत, वाटे विशांत, भांगारा विशांत, दुडवा विशांत आनी जायत्या काजारी दादल्या आनी स्त्रिया मध्ये मन आसता पेंवचें कितें गे म्हळ्यार ताणें म्हाका हें काण घेवन दिना, ताणें म्हाका तें काण घेवन दिवना.
या असल्या खातीर भांगारा खातीर रुपया खातीर ताच्या खातीर आमच्या मदें मनस्ताप येवचे मागीर म्हाका भावान आनी भयणीनो आमी पळयता आमकां सगळ्यांक दुडवाचेर आस्तीचेर आमकां ओडणी आसा चिटकोणी आसा पूण तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें हें सवाल थंयसर शिस विचारतात आनी तो वळ कितें जाप जेजू दिता वय मनशांक तें असाध्य पूण देवाक न्हय हांगासर आमी पळयता जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार देवाचे कृपे विणे देवाचे मजत विणे आमी सर्गीच्या राजांत रिगोवंक जायना देवाच्या मजत विणे ग्रेस काय येतावन चिटकोन रावलेले आमी ग्रेस काय येतावन विंगड वचोंक जायना आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी देवाची मजत मागोवंक आसा देवाची कृपा आमी घेवंक आसा देवाची कृपा घेवन मात्र आमी त्या ग्रेस काय येतावन विंगड सरयत आनी ती ग्रेस काय आमकां सर्गीच्या राजाचे वाटेर घालचे एक संगत तशी आमी बदली येत पळय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता देवाची कृपा जायत्या ग्रेस मनशांक दिल्ली आसा कितल्या बऱ्या रितीन तांचे ग्रेस काय असो उपयोग ते करतात दुबळ्यांक दान दितात शिकपाक दान दितात थोड्या जाणांनी शिकपा खातीर करोडांनी दिल्लें आसा खंयचें एक बरें काम जाता आसतना उदारपणान तांचे दान दितात घर विभाग जाता आसतना कुशेन बरो वांटो आनी एकल्या भावाक सोन दितात थोडे भाव भयणी आसात म्हजे लागीं जाय तितलें आसा आनी एका म्हज्या भावा भयणीक तितली ग्रेस काय ना तितली ती शिकोवणात इल्ली दुबळी काय आसा त्या देखून म्हाका चड आसता सो वांटो नाका म्हाका एक घर आसल्यार पुरो बाकीचें तूं काणगे म्हणून सांगची कितलीशीं जाणां आसात इगर्जेंत कांय आमी प्रोजेक्ट आसा करता आसतना दुबळ्या धाकट्यां खातीर कितें योजना मांडून हाडटा आसतना कितलेशे जण कितलेशे ग्रेस्त मनीस लाखांनी म्हळ्यार बरी दुडू दिल्लेले आसात तांचे आस्तस आश्र्याक भरोवन दिवचे कितले की व्यक्ती आसात वय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो ग्रेस्त मनीस देवाचे कृपेन हें सगळें कर्ण कितें करन आसात त्या सर्गीच्या राजाचे वाटेर सोमकोन आसात त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो ग्रेस कायेंत एक आपाय आसा तो आपाय आमी आमचेर येवंक सोडचो न्हय बदलाक ती ग्रेस काय सर्गीच्या राजांत रिगोवंक एक आमकां आसची एक वर्ती संगत कशी आमी ती घेवंक जाय आनी अशें त्या सर्गीच्या राजांत देवाच्या कृपेच्या आदारान आमी सोमकोवंक साध्य जाता तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आयच्या दिसा जेजू आमकां सुमेस्तांक आपयता कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिविताचो शेवट सर्गींचे राज सासणांचें जिवीत आमी जोडूंक आनी हें जोडूंक ग्रेस काय एक अडखळ न्हय बदलाक एक ग्रेस काय ती पूरक जावन ती आमी वापरूंक तो आमकां आपयता न्हय जाल्यार उपादेस पाळणी आनी कितें करणी जर आमची चिटकोवणी ह्या संवसाराक आसा जाल्यार त्या सर्गींच्या राजांत रिगोवंक आमकां जावचें ना तें सासणांचें जिवीत आपणावंक आमकां जावचें ना एक खरेंपणी त्या सुव्याच्या बिरणांतल्यान भितर वसात पण ग्रेस काय एक चिटकोन रावलेलो त्या सर्गींच्या राजाक रिक्सो ना तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो सासणेक जिणयेक आमच्या सोम्यान आयच्या सुवार्तेच्या उतरांनी दाखोवची वाट सोमकोवंक आमी फुडें सरया ह्या रितीन आमी सोम्यांक देव म्हणून स्विकार करया सोम्यांची उतरां देवानच दिल्लीं उतरां म्हणून आमी स्विकार करया आनी त्या प्रकार आमचें जिवीत मांडून हाडून ह्या संवसारांतच आसता आसतना सर्गींच्या वाटेंतल्यान आमी सोमकोवंक प्रयत्न करया आनी खंडीत जावन आमी त्या सर्गींच्या राजाक पावतेल्या सर्गींच्या राजाक पावोवंक आमकां कश्ट मारचे नात देवाचे कृपेन देवाच्या आदारान हें सगळें साध्य जातलें ही कृपा वो आधार आमकां जण एकल्याक फावो कर म्हणून हे मिसाचें बलिदान आमी फुडें व्हरता आसतना मागया आमेन
समेस्त आमी उबे रावया, भावार्थाची उसारणी करया. सतमंथान देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्यांक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबाळलो, अवपार मरयेंत हांव जल्मालो, 5 पिलाताकाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवंत जालो, सर्गाक सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय हांव जिवे आनी मेल्ल्यांचे मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पथकांचें भोगसाणें, कुडींचें जिवंतपण, ससनांचें जिवीत. आमेन. देवाचे कृपे वरवीं सगळें साध्य जाता. तर देवाची कृपा आमच्या सालते जिणेंत उदंड मापान मागून आमची प्रार्थना ताजे समोर आमी दवरया. बापा, तुजे मिसा वावर चलोवन वरच्या बाप साहेबा, गोली बापा, येजाक आनी धार्मिकांक तुजे सक्तेन भर, संवसारी संगती थंय लब्ध नासता बागार सासणी जिवी जोडच्या वाटेन चमकोवंक तुजे कृपेन बोर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी आनी सामाजीक मुखेल्यांनी कश्टांच्या लोकांची दुखां पुसूंक आनी हे दिशेन बरी येवजण माडून हाडूंक तांकां तुज्या आशिर्वादांनी बोर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. विविध रितीच्या बनपासांत आनी खोट्या सवयेक बली जावच्या सर्वांक तुज्या पांये तळी समर्पिता हांव. तांकां ह्या बनपासांतावन सुटका दी आनी सस्नीक जिविताचे वाटेर चमकोवंक बेसांव फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. कोरोना आनी इतर कुडीच्या पिडेन कश्टांच्या सर्वांक तुजे स्पर्श दी, तांच्या दुखान तूं आदार जा. पिडेच्या बनपासांतले सुटोवन बरी भलायकी तांणी जोडूंक तुजे कुमकेचो हात तांकां दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या मिसाच्या बलिदानाक हजर जाल्ल्या आमकां तुज्या सक्तेन बोर वस्तू केंद्रीत संवसारांतावन मुखले जावन ससनी जिवी जोडच्या वाटेन आमी चमकूंक तुजी आशिर्वाद आमचेर वोत म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या जण एकल्याच्या कसकी गरजां पासत मागया. ह्या पुणशताक जायतीं जाणां सांत आंतोनी मुखांतर देवाचो आदार सोदून येतात, देवाचो आदार ते मागतात. सालते जिणेंत वो आदार तांकां फावो जावच्याक आमी मागया. सर्गेंच्या भोवमगाळ बापा, तुज्या पुता सुम्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमच्या जिणेचो शेवट सर्गेंचे राज म्हणून तुवें आमकां दाखोवन दिलाय. त्या शेवटाक सरी जावन आमचें जिवीत मांडून हाडूंक, आमचे ग्रेसकायेचो सक्तेचो आमी उपयोग करूंक, तुजो आनी पेल्याचो मोगन दंदरव्यांक लब्ध नासतना रावोंक, सर्गेंचे राज सोदूंक आनी एक दीस तें ससनांचें जिवीत आपणावंक तूं आमकां समेस्तांक फावो कर म्हणून तुजे लागीं आमी मागता. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. स्वीकार तूं कर ये बापा, संतोष बोरितायच्या वर्त्या दिसा, काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका.
आमच्या सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणार आम्ही तुका तरी वाचता तुझ्या पदार्पणात ते आमकां तिला बाबूंड आम्ही तुका भेटयता प्रितम तेला मनशांच्या वापरान केला तो आमकां जिवीत असो उंडो साथरलो सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणार आम्ही तुका तरी वाचता तुझ्या पदार्पणात ते आमकां तिला उदकांसून भेटयता दाखवालेन दिलान मनशांच्या वापरान केला तो आमकां तुमी पिवन साथरलो सर्वेस्परा देवान वेग मन पत्काची तुका आमकां बलिदान भेटयता ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका स्वीकार तूं कर ये बापा स्वीकार तूं कर ये बापा म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात प्रितीच्या बापा तुझे मुखार आम्ही भक्तीपणे घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे तांचे उद्देशी आमकां सर्गींच्या आनंदाक पावय ही आमी मागता तुज्या आपुरबायेच्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी ससनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय वेळ काळ सगळें तुवें स्थारायल्याय पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी आख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजे जाणवयेचे आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मिता वाकाण्णू तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळभार तुका मान भोवमान दितात तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस्ट मरण सुसुंकपेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात
भावार्थाचो गुट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्यांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा, जेराल्ड आयजाक आमचे गोवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव पार मुरये देवाचे माय संगाती भाग्यवंत जुसे तुजो पती, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. सुम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणांका पयल्यांत तिनी जावन सुभागे. सम्यांत तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटले. प्रार्थुया.
महिमेवंत देवा आमच्या बापा, जेजूच्या अमोली कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक संपूर्णयेन ताच्या देवसायबांत आमकां वांटो दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर देवाचो आशिर्वाद आमी मागून घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.